हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल दोन फॅमिली फायल. सो सांजची जाल्या 5:30 पावणे सो जाल्या आसतली. आणि लास्ट टायम तुमकां हांवें ब्लॉगान सांगलेलें आमी बिचार गेले तेन्ना अयशाक कितें तरी आनी खंय तरी व्हरोन हाड सांगलां म्हणून. सो आतां आमी त्या प्लेसीर वयता. सो आतां पळोवया आतां आसा काय ना, म्हाकाय कांय आयडिया ना, कित्याक काल संडे आशिल्लो. कित्याक संडे मागीर ते म्हटल्यार तेंगे सगळे साटले गुटली घेवन वयताकूय बीन. सो सेल आसा फोंडा, सेल भरला आनी डेट पळयतालें म्हणल्यार दिश्टी पडना. अयश म्हाका कालूच म्हणटालो मम्मा येतना या आमी बिचार सावन येतना. सो हांवें म्हटलें येतना आमी सगळीं रेंवेची आसतली न्हू, सो फाल्यां व्हरता म्हणून सांगलें ताका. तो आतां सामको लागला मम्मा म्हाका बोटींग करपा जाय. सो आमी आतां बोटींग करपाक वयता. आमी म्हटल्यार अयशाक बोटींग करता. सो गायज पावली आमी फोंडा सेला कडेन आनी पळोवया आतां. म्हाका बोटींग काय दिश्टी पडना. बोटींग ना जाल्यार अयश बोवाळ मारपाचो आसा आतां. तूं बूक पळयतलो, बूक दाखयतलो म्हाका. हे पळोवता बरें आसा. और बताइए भैया इसमें वो भी ग्रीन कलर का काला था. अच्छा ये बराबर था. सो गायज हेतू हांवें ते ग्रीन कलर एक घेतले काकण, 30 रुपये एक. बाबा तेवटे गुणे अयांश परती गुणे. गुणे ग्रीन कलर फाटल्यान गुणे. आतां म्हाका रातचे हात बीन दामपा लाय. तूं फोटो धरून तुका हांव हात दुखतो म्हणून. सो हांगा अयांशाक थंय एक्चुली 10 मिनटां आशिल्ली पूण खूब वेळ घेतलेले, 15 मिनटां मायज घेतली. आनी अयांश आतां म्हणटा हात दुखता. आनी आतां तो म्हाका सांगता ते कितें म्हणटा ते दुसरें ते फाटल्यान ट्रॅम्पोलीन न्हू येता कितें हेजे दिश्टी पडटा ते तितून वयता म्हणटा. मागीर पांय दुखता म्हणटा आनी रातची मागीर म्हाका हात पांय दामपा लायतलो. सो हांव ताका जाल्यार नाका म्हणून वचपाक. आनी आमी रावल्या सॉफ्टी खावपाक. सॉफ्टी अजून तयार जावना, 15 मिनटां लागतली म्हणून बसले आमी हांगा. अरे मागे येयली दवर मरे नेमडे दिता खाण येयली हा. गाडी वयला रे आमी. मॉर्निंग. काल मागीर व्हिडिओ काडूं ना एज युजल. घरा येयली 7:30 पावणे 8 बीन जाले आसतले. आनी मजा सांगता कितें जाली ती. कितले दीस जाले म्हाका मिस्टर सांगता ती गाडयेची बॅटरी जी आसा ती चेंज कर गो, चेंज कर. कित्याक ते बेश्टे किक स्टार्ट मारता आनी मागीर थोड्या दिसांनी हें जातलें म्हणपा लागलो, हेडलायट बीन बंद जातली. आनी एक्चुली न्हू हें जाता, हॉर्न बीन वाजनाशिल्लो, सारको वाजत नाशिल्लो. सो काल थंय लेट जाला आमकां. हांव आनी अयश दोगांच गेल्ली न्हू हांगा सेलान. सो मिस्टरान कॉल केलो खंय आसा. हांवें म्हणलें सेलान येयले आमी बोटींग करपाक अयशाक. सो दनपार काळू जावचे पयलीं घरा चला ना ती बॅटरी चेंज करून घे म्हणपा लागलो, नाल्यार तुका काळखान दिश्टी पडपाना. सो बरें म्हटलें. आनी येतना न्हू म्हाका मातशें वेगळें कशें दिसलेलें, कित्याक गाडी न्हू बायक दोग तीग जाणां म्हाका हॉर्न मारलेलो. सो हांव तांकां हॉर्न बॅक मारतालें पळय तेन्ना आवाज बरो येयल्लो, सारको क्लियर. सो हांव चिंत्ता अकस्मात कशी सारकी जाली. सो येतना मागीर अयशें म्हटलें अयश हेडलायट पळय रे पेट्टा जाल्यार. सो सामकी बरी पेट्टाली. आनी तशेंच मागीर तो फोर्स करून म्हाका पयलीं तापयलें तेणें. आतां येतना सोमतीच गाडी बॅटरी घाल आनी घेवन यो म्हणपा लागलो. सो आमी गेलीं थंय फोंडा खंय तरी एक शॉपार. आनी ताका सांगलें हांवें बॅटरी घालपाची आसा म्हणून. तो सकयल येयलो, सगळें पाने बिने कितें ते तेंचे अवजार आसता ते घेवन येयलो. आनी म्हणपा सेल्फ जायना. हांवें म्हणलें ना सेल्फ जायना म्हटलें. सो ताणें एकूच सेल्फ मारली आनी गाडी स्टार्ट जाली. आनी हांव अजाप. तो म्हणटा तूं ब्रेक मारून सेल्फ मारिना.
हांवें म्हणलें मारता आनी कितले दीस जाले म्हणल्यार आतां सेल्फूच जायना आतां म्हणल्यार किक स्टार मारतालें पळय म्हणपा बरें परत हांवें ट्राय केली एकूच हेणे सेल्फ जाली सो म्हाका अजाप जाली सामकी लजूय जाली म्हाका थंय घेवन गेलें गाडी हांव सेल्फ जायना बॅटरी डावन जालें म्हणल्यार बॅटरी गेले म्हणून आनी गाडी अकस्मात स्टार्ट आतां परत पळयता हांव आतां स्टार्ट मारून जाता काय ना ती तेणें सांगलां जर जायना जाल्यार मागीर हाड म्हणून सो पळोवया आतां आनी अयंशाक पावपा वयता अयंशाचो आयज लास्ट डे आनी आयज अयंशाचो रिजल्ट सो मागीर 11 सुमार रिजल्टाक वयतलें हांव आतां पावपा वयता स्कुलान सो गायज आतां हांव गाडी स्टार्ट मारून पळयता सो मिस्टर म्हणटालो कितें तरी वायरींग बीन कितें लूज जाल्ली आसतली मे बी जाल्ली आसतली आनी गाडी आतां खंय फोणकुलान घातली आनी सारकी जाली आसतली बरें जालें ना पयशे वाचले म्हाजे पळोवया कितें कितें केलें तें तुवें ही सगळी तुगेली स्कुलाची हेजी बुकां ती परत दिली वाव बरें काडलेलें मरे कलर करून तू हेका वाव दही अंडी तो दाखय दुसरो बूक दाखय हे गणपती काडले तेन्ना तू ना स्कुलान बरो नाशिल्लो तूं हितून कितें केलां क्राफ्ट हो वाव आसूं तू गणपती पिनो नाका रे वाव बरें केलां मरे तुवें कितें कितें वाव ट्रक दुसरो बुक दाखय वाव फ्रॉक केला मरे तयार वाव ढग कापसाचे ढग वाव बरें केलं मरे हांवें बोट तयार केल्या बलून हेका कलर करून कित्या भितर मको वाव वाव होती ना तू ना तू लास्ट आयांश ड्रॉइंग बुक के अंश तुवें कित्याक दिलो तेका बूक बरें केलां आं बरें केलां व्हेरी गुड कासव कित्याक कलर करूं ना कासव केले तेन्ना तूं नाशिल्लो दिसता म्हाका स्कुलान मागीर कित्याक करून तर खावपा म्हणून रीत आसता कितें चमच्यान खालें मरे बुरसो ची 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 शी शी हात धुय तोंड धुय चल शी पळय डाडा सांगतला डाडा दाखयता व्हिडिओ बुरशेपण करता म्हणून आरे कित्याक फुकेपण करता दिलें न्हू तुका खालें न्हू तुवें धंय म्हणून खावपाची हें इतली आवड आयज हांवें काल सेलांतल्यान कितें हाडला दाखयता तुमकां हे पळया बेंगल हाडले हांवें कितले बारीक हात जाले म्हाजे इतले सो हें एकूच हाडलें 30 रुपया एक हें आनी ही जी आसा ही 50 रुपया जोडी बरी दिसता काकणां